दिल्ली आसा, पूण हांवें एप्लिकेशनान क्लियर घातला की काँग्रेस पार्टी आनी हांव काँग्रेस पार्टीच्यान असले कारणान आमी सदांच मायनॉरिटी ओबीसी एससी एसटी विकर सेक्शन हांकां सदांच एम्पावर केल्ले आसा आनी तेंचे सशक्तीकरणा खातीर आमी सदांच झगडलेले आसा. सावथ गोवा सीट हो सदांच मायनॉरिटीक म्हणजे क्रिश्चन मायनॉरिटीक दिल्लो आसा, ही एक परंपरा आसा काँग्रेसची. सो हांवें पत्र बरयता आसतना म्हणजे जेन्ना तिकेट एप्लिकेशन दिता आसतना तितूंत प्रामुख्यान घातलां की ही जर परंपरा काँग्रेस चालू दवरपाक सोदता जाल्यार हांव ताका सपोर्ट करता, तेन्ना म्हाजें एप्लिकेशन कन्सिडर करची न्ही आनी ती सीट खंयच्याय मायनॉरिटीक दिवची. पूण जर पॉलिटिकल कंपल्शन जावं चेंजींग पॉलिटिकल सिट्युएशन आनीक चेंजींग पॉलिटिकल डेमोग्राफी जे चेंज जाता त्या हेजे खातीर जर पॉलिटिकल डिसिजन जाता ती बदलपाची फक्त तेन्नाच म्हाज्या नांवाचो विचार जावचो, नाजाल्यार म्हाज्या नांवाचो विचार जावचो न्ही हें हांवें एप्लिकेशनान क्लियर बरयल्लें आसा. सो तें डिसिजन आतां पार्टीन घेवपाचें. सो आमी परंपरेन आमी ते क्रिश्चन मायनॉरिटीक सीट दितले जाल्यार ताका म्हाजो पूर्ण सपोर्ट आसतलो. सपोज जर ते चेंज करून हें करतात जाल्यार आमी जस्टिफाय करपाक जाय ते कित्या खातीर चेंज करतात, कितें गरज आसा. सो हो जालो एक म्हाज्या एप्लिकेशनाचो मुद्दो. दुसरो मुद्दो तूं म्हणटा की आम आदमी पार्टीचे आनीक हें डिले जाता. नॉर्मली काँग्रेस पक्ष आनी बाकीचे जे प्रामुख्यान व्हडले पक्ष आसतात ते सर्वे करतात आनी तितूंत भितर एक मल्टिपल सर्वे जाता आनी त्या मल्टिपल सर्वेंतल्यान कितें हें येता, कोण कॅन्डिडेट जावपाक शकता, लोकांची मागणी कितें आसा हातूंतल्यान कळोन येता आनी तेजे नंतर पक्ष एक निर्णय घेता. ती प्रोसेस चालू आसा. तिसरो इशू इंडिया अलायन्साक गोंयांत भितर TMC आसा आनी आम आदमी पार्टी आसा. आतां रेव्होल्युशनरी गोवा कडेन कितली उलोवणी जाल्या कितें जाल्या हें म्हाका कांय खबर ना, पूण हे आमचो नॅशनल घटक आसा आम आदमी पार्टी आनी TMC आनी त्या हेजे वयल्यान ती रणनिती जावं सीट शेअरिंग कितें आसा तें नॅशनल लेवलाचेर ठरतलें. लोकल लिडरांची इनपुट्स घेतले दोनूय पक्षांचे जावं तिनूय पक्षांचे. आम आदमी पार्टीन जर टिकेट डिक्लेअर केल्ली आसा त्या हेजेर लोकल आम आदमी पार्टीचो हें कांय ना, कारण ती एकांती तेंची नॅशनल स्ट्रॅटेजी आसपाक शकता की प्रत्येक पक्ष हे एक डावपेच रचतात आनी त्या प्रमाणे तेणी दिल्ली साकून जे टिकेट तेंची वेंचीचें नांव अनावन्स केल्लें आसा आनीक लोकल युनिटान तें इम्प्लिमेंट केल्लें आसा. पूण तेजे भितर आमचे भितर डिफरन्सीस असो जावन बोवाळ कांय जावचो ना. आमी सगळे जे इलेक्शन आसा तें एक बरोबर आमी लढटले हो एक निर्णय जाल्लो आसा. जेन्ना हांवें तुमकां सांगलां की आपाचो जो कॅन्डिडेट आसा तेंची एक नॅशनल लेवलाची एक स्ट्रॅटेजी आसा, त्या प्रमाणे तेणी डिक्लेअर केल्लो आसा. फायनल जो इंडियाचो कॅन्डिडेट आसतलो ते सगळे लिडर बसोन डिसायड करतले आनी तेजे नंतर आमचे दोनूय कॅन्डिडेट कोण आसतले हे ठरतले आनी तेजो जो निर्णय आसा तेजी जो डिसिजन आसा ती नॅशनल लेवलाचेर सगळे पार्टीचो जो एक फोरम आसतलो थंयच्यान अनावन्स जातले. आमच्या खासदारान सावथ गोवाच्या फ्रांसीस सार्दिनान म्हाका दिसता तेजो जो युटिलायझेशन जो रेशियो आसा तो बेस्ट आसा, म्हण ताका जितलोय फंड्स रिलीज जाल्लो आसा तो बाकीच्या खासदारान यूज केलो ना तितलो फंड्स आमचो काँग्रेसचो खासदार सार्दिनान यूज केल्लो आसा. म्हणजे तेजे सगळे जे आसा ते लोकां कडेन तेजे बेनिफीट पावयल्ले आसा. इवन जर नॉर्थाक जर युनियन मिनिस्टर आसून सुद्दां श्रीपाद नायका कडेन ते इम्प्लिमेंट करपाक जालें ना, पूण आमच्या सावथ गोवान तें जालें. ऑलरेडी युथ काँग्रेसीन नॅशनल लेवलाचेर ह्या इशूचेर ऑलरेडी फायट चालू केल्ली आसा. आमचो लोकल जो युनिट आसा युथ काँग्रेसचो लेड बाय आमचो युथाचो जो प्रेसिडेंट आसा जॉयल आंध्रात तो इशू घेतलो आनी तो इशू हो जॉबाचो आसा तो लोकां कडेन ते पावयतले आनी युथा कडेन पावयतले, कारण BJP सरकारान लोकांक फटयल्ले आसा. गोंयांत तेणी 50,000 जॉब्स क्रिएट करता म्हणून आश्वासन दिली, तेजे नंतर जॉब्स कशे विकले
आनी कशें करून सेट जालें हें सगळ्या लोकांनी पळयल्लें आसा. तेजे नंतर पंतप्रधानान वर्साक 10 कोटीचे जॉब रिलीज करून सांगलेले, पूण त्या जॉबांचें कांयच जाल्लें ना. आयज बेरोजगारी वाडल्या, अनएम्प्लॉयमेंट रेट हो हायेस्ट जाल्लो आसा आनी हेका पूर्णपणे भाजप जबाबदार. सो त्या हेजे खातीर ही मॅसेज घेवन आमी लोकां कडेन आमची यूथ काँग्रेस आनी NSY टीम वयतली. बरें दिसता की आमचे पयलींचो पंतप्रधान जेणे देशाचो इकॉनॉमीक एक नवी दिशा दिली, तेजो आयज सन्मान केलो. हातूंतल्यान एक रिकॉग्निशन जाता की पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आनी भारतीय जनता पक्ष हो फटीचो पक्ष म्हणून, फट मारपाचो पक्ष म्हणून अवॉर्डूच तांकां फट रयता. कारण हे हड्डेर धडयत सांगताले की गेले 60 वर्सांक कितें केलें काँग्रेसीन. आयज तांकां पंतप्रधान नरसिंह रावाक सारक्या आमचो जो पंतप्रधान आशिल्लो तेजे कंट्रिब्युशना खातीर ताका हो सन्मान जालो. तातूंतल्यान दिसता की काँग्रेस सरकारान खूब कितें केलें आनी तातूंतल्यान नरेंद्र मोदी आनी BJP ही कितली खोटारडी, म्हणजे ते सत्य उलोवपाक शकनात आनी ते फट उलोवन लोकांची दिशाभूल करता, हें तितूंतल्यान प्रूव जाता. कित्याक देश एक अशा स्तंभाचेर आसा की हेजे मुखार डेमोक्रेसी देशान उरतली काय ना हो प्रश्न आसा. घडये हें निमाणें इलेक्शन जातलें काय ना हो एक प्रश्न आसा. आनी त्या हेजेर देश हो भारत देश उरपाक जाय जाल्यार BJP ही घर वचपाक जाय. देशांतलें देश सुरक्षीत उरपाक जाय, कारण चायना हे 1000 किलोमीटर आमची जमनी भितर पावल्या आनी नरेंद्र मोदी ते एक्नॉलेजीच करना. म्हणजे आमचो देश सुरक्षीत ना BJPच्या हातीन, हो एक दुसरो मुद्दो आसा. तिसरो मुद्दो म्हणजे म्हारगाय. काँग्रेसी टायमार पेट्रोलाचो प्रायस, काँग्रेसी टायमार गॅसीचो प्रायस आनी म्हारगाय कितली आशिल्ली. आनी आयज म्हारगाय खंय पावल्या, म्हणजे आयज सामान्य मनीस जो दिसाक 500,000 जोडटा तो आपल्या फॅमिलीक पोसपाक शकता. हो मुद्दो आसा. चवथो म्हणजे जॉब्स. युवकां कडेन जॉब्स ना, गव्हर्मेंटाची इकॉनॉमी सारकी चलना, गव्हर्मेंटान जॉब पेंडींग दवरले आसात आनी इकॉनॉमी हे करून एंटरप्रिन्युअर जॉब क्रिएट करता. प्रायवेटाकूय मेळना, गव्हर्मेंटाकूय मेळना. सो आयज आवय बापूय चिंतीत आसा की आपले फ्युचर कितें. आनी त्या खातीर आमचे चडशे युवक आयज भायर वयतात, देशा भायर वयतात, कारण देशांक जॉब ना म्हणून. गरिबी वाडलेली आसा. काँग्रेस पक्षान 14 कोटी बिलो पॉवर्टीचे लोक आसा तांकां वयर घातले. आयज BJPन तांकां परत काडले आनी परत बिलो पॉवर्टीन घातले. सो हे मुद्दे आमी घेवन आयज फायट करपाची आयज गरज आसा आनी हे मुद्दे आसतले ह्या पार्लमेंटाचे इलेक्शनाक. थँक्यू.